कोरिंथकारांक पावलुचें दुसरें पत्र. प्रस्तावना. नोमान आनी दिनवासनी. पावलू, देवाचे कुशेन जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत आनी आमचो भाव तिमोथ, कोरिंतांत आसलोले देवाचे पवित्र सोबेक आनी सगळे आख्खियांत आसलोल्या सोमेस्त भोगतांक हें पत्र बरयतात. देवा आमच्या बापाची आनी सुमया जेजू क्रिस्ताची दयालाय आनी शांती तुमकां फावो जावं. देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो बाप सदांच दयाल बापूय आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी आमकां धीर दिवपी. तर ताका वाखाणुया. सगळ्या आमच्या कोश्टां दुखींनी तो आमकां धीर दिता. हे पोरी, आमी देवा कडलो आमकां येता तो धीर घेवन सगळे तरेच्या त्रासांत सांपडलोल्यांक धीर दिवंक शकतांव. जशें बाप आमकां क्रिस्ताच्या कोश्टांनी भरपूर वांटो दिता, तशेंच तो आमकां क्रिस्ता उद्देशीं भरपूर धीरूय दिता. आमी आटे विटे काडटांव, तर ते तुमकां धीर आनी सोडवण मेळचे पासत. आमकां धीर मेळटा, तर होय तुमकां धीर मेळचे खातीर. अशें आमी भोगतांव तेच कश्ट दोग तुमी धीरपणान भोगूंक पावतल्यात. तुमचे विशीं आमचो बरवंसो धीर, कित्याक कोश्टां दोगदांनी आमचीं भागीदारां जावन धीरांतूय तुमी आमचीं भागीदारां जातल्यात म्हूण आमी जाणाव. भावां भयणींनो, आजयेच्या प्रांतांत केदे आमी उपद्रे कोश्ट भोगल्यात ते तुमी जाणो जाल्लीं म्हाका जाय. कितलो जड भार आमचेर पडलो तो आमच्यान सोंसून नजो दितलो. त्या उपद्र्या कोश्टांतले आमी जिवे उरतल्यांव म्हूण आमकां बरवंसोच नासलो. खरेंच मरणाचें फर्मोण आमचेर पडलेंशें आमकां दिसलें. आमी कशेच भाशेन आमचेर पातयेनां जावंक हें अशें घडलें. फकत देवाचेर आसचो सगलो आमचो विस्वास, कित्याक मेल्ल्यांक पर्यंत जिवंत करूंक ताका तांक आसा. मरणाच्या येद्या व्हडा संकश्टांतले ताणें आमकां निवारले आनी ह्या फुडेंय तो आमकां निवारतलो म्हूण आमचो बरवंसो. तुमचेय मागण्यांचो आमकां आदार मेळूं, अशें जायत्या जाणांच्या मागण्यांनी देवान आमकां केलां त्या उपकारा खातीर जायतीं जाणां आमच्या नांवान ताका दिनवासतलीं. पावलू कोरिंथकारांक समजायता. पावलू आपली येवजण कित्याक बदलल्या ती सांगता. सगळ्यां कडेन पूण भोव करून तुमचे कडेन वागतना आमची चाल सदांच देवाक जाय तशी प्रमाणीकपणाची आनी सादेपणाची जाली. हातूंत मनशाचे जाणवायेचेर पातयेवन न्हय, पूण देवान फुक्यान दिल्ल्या देण्याच्या पदवेचेर पातयेवन आमी चल्ल्या. हाचे पासत आमकां अभिमान भोगता आनी हें तुमकां खात्रेन सांगतां. आमच्या बरोवपांत तुमकां स्पश्ट वाचूंक जायना आनी सारकें समजूंक मेळना तसलें कांयच आमी तुमकां बरयनांव. जशें तुमी अजून पर्यंत आमची चाल इल्ली इल्ली समजूंक पावल्यात, तशेंच तुमी ती सारकीच समजूंक पावतल्यात म्हूण बरवंसो बाळगितां. अशें आमच्या सुमया जेजूचो दीस येतलो तेन्ना जसो तुमचे खातीर आमकां अभिमान भोगता, तसोच आमचे खातीर तुमकांय अभिमान भोगतलो. ह्या सगळ्याची खात्री म्हाका आसली देखून हांव पयलीं तुमचेशीं वचूंक आनी अशी तुमकां दुपेट खुशालकाय दिवंक सोदतालों. म्हणगे म्हजी येवजण अशी आसली, तुमच्या गांवांतल्यान मॅसेडोनियांत वचूंक आनी मॅसेडोनियांतावन परतून येतना नव्यान तुमचेशीं येवंक. मागीर वाटेक गरज तो आदार तुमचे कडलो घेवन
जुदेयाक वचूंक येवजितालों. अशी म्हजी येवजण आसली म्हणटच हांवें ती वयल्या वयर बदल्ल्या म्हूण दिसता तुमकां? वो म्हज्या मनशा सैबाक आवडटा तें पळोवन म्हज्यो येवजण्यो करता आनी म्हज्या मनांत बरोबर हय हय आनी ना ना आसा म्हूण समजतात तुमी? जसो देव दिल्लें उतर विस्वाशीपणान पाळटा तशें आमचें उतर तुमकां बरोबर हय आनी ना अशें जावंक ना. हांवें सिल्वानान आनी तिमोथान तुमकां परगटलां तो देवाचो पूत जेजू क्रिस्ता बरोबर हय आनी ना असो केन्नाच जालो ना. तो सदांच हय, कित्याक देवान केल्यात तितल्योय बासावण्यो ताचे सवें हय जाल्यात. आनी ह्याच पासत ताचे वरवीं देवाक महिमा दिवचे खातीर आमी आमेन म्हणटाव. खुद देवान आमकां आनी तुमकां बरोबर जेजू क्रिस्ता सवें घोट रिगोवन दवरल्यात. देवानूच आमकां आपले सेवेक मागल्यात आनी आमी सगळीं ताचीं म्हणून आमचेर ताणें आपलो शिक्को मारला. आनी इशारो जाल्ले परी ताणें आमच्या काळजांनी आत्मो घाला. म्हज्या जिवाच्यान सांगतां, हांव नव्यान कोरिंथाक वचूंक ना जाल्यार हाचें कारण एकूच, तुमकां आनीक दूख दिना जावंक हाचो गोवाय देव. खरेंच, तुमचें भावार्थाचें जिवीत जबरदस्तेन चलोवंक आमचें मन न्हय. तुमचो संतोश वाडोवच्या मनान तुमचे बरोबर वावरूंक आमची खुशी, कित्याक तुमचें भावार्थाचें जिवीत थीर. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार.